राष्ट्रीय महामार्गाच्या रुंदीकरणाच्या वावराक लागून भौम गांव नकाशा वेल्यान नामनपयत जावपाची वेळ आयल्या. रस्तो ते करता कंपनी कित्याक वडयना आनी ती मोडून कित्याक रस्तो व्हरना ते पयशे घेवन खाले म्हणून. दोन 2011 वर्सा जेन्ना तेन्नाचे काँग्रेस सरकारान भौमांतल्यान वचपी रस्त्याचें रुंदीकरण सुरू करपाचें थारायलें तेन्ना लोकांच्या मत्तीक धांवून आयले तेन्नाचे भाजपा फुडारी मनोहर पर्रीकर, विष्णू वाघ आनी हेर. पुणून काळ बदलला. रस्तो रुंदीकरणा परस ओल्ड गोवा तो कुणय हो बायपास करचो आनी 6 किलोमिटराचो रस्तो थंयच्यान व्हरचो, जाका लागून भौम गांव वाचपाक शकतलो अशें लोकांचें म्हणणें आसा. भौम गांवच्यो बायलो आज ह्या लढ्यान फुडें सरल्यात. सुमार 40 वर्सां फाटीं आपणे गांवचे तळें वाचोवपाक कशी लढाय दिली ताची याद त्यो करून दितात. आमची नातगेकराची तळय अशी तळय आसा की खावंक उदक वेगळें, कपडे धुवपाक वेगळें, न्हावंक वेगळें, तें उदक शेतां वयता, शेत पिकता, ते तळये वयल्यान सगळो आमचो वाडो जगता. आतां नळ जाल्या, पयलू नळ नाशिल्ले. तेन्ना एक भाडकार म्हणून येयलो आनी आपली जमीन म्हणून नेमो मारून खांबे घातले. आतां सगळी तळय बंद जाली. आतां आमी करतली कितें अशें भाडकरान सांगलें. तुमी तर तळयेर वचत, पुलीस हाडटलो आनी भितर उडयतलो. आमी सगळीं बायलां पुलीस येयल्या, पुलीस हाडले तेणी. बायलांनी पुलिसांक सांगलें तुमकां तर मार जायो जाल्यार आमचेर उबे रावा. आमी म्हणलें खामो एक बायल 2 जाण धरून उखली आनी तुजेर घालतली आनी सगळीं बायलां भितर बसतली. मागीर पुलीस पळय म्हणून आयज तळय उरली. शेवाळ सुद्दां हाडून आमकां शेवाळ्यान मुसलिल्ल्यार जाता. पूण आमी आलच्यान रस्ता रस्तो जायो पूण इकडे न्हू. आमची शेत हे वटेन करूं मेळटा, वयल्यान करूं मेळटा. शैला नायक, वार्ड नंबर 1 डेप्युटी. ओके, ह्या रस्त्याक विरोध करून बायपासांतल्यान रस्तो व्हरचो हाजें रिजोल्युशन बी घेतलेलें तुमी? हय, आमी घेतलेलें आनी आमी धाडलेलें सगळें. आमकां चर्चा करपाक जाय सरकारा कडेन. आसा तुमचे कडेन हें जाल्यार आमच्या समोर येया, चर्चा करा. आमी मांडटा आमचें मागणें, तेन्ना पळोवया मागीर. आमी लोकां बरोबर आसा. लोकांची घरां, तांची देवळां, तांची परंपरा वाचची हीच आमची मोख. तुमी पळयतात गोवा न्यूजाक.